फाटले कांय दीस जाले मांद्रे मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले रस्ते भुंयगत विजेचे केबल घालपा खातीर खणून दवरल्यात. थळाव्या लोकांक हाचो बरोच त्रास सोंसचो पडटा. रस्ते खणून दवरिल्ल्या कारणान व्हडा प्रमाणात येरादारीची कोंयडी जाता. तशेंच उदकाच्यो पायपलायनी लेगीत फुटिल्ल्यान लोकांक उदका खातीर वळवळे काडचे पडटा. इतलेंच न्हय तर खणिल्ल्या ह्या रस्त्यांक लागून सगळो धुल्ल लोकांच्या घरांनी वता. तशेंच ह्या धुल्लाक लागून दुयेंतां जावपाक शकता अशी भिरांत थळाव्या लोकांनी उक्तायल्या. आसा सोनिया पाल्यान हे रस्त्याचे केबलाचे जे लायन चालू आसा काम, ते लोकांक खूब त्रास जाले, ट्रॅफिकाक भरपूर त्रास केले लोकांनी. आमदाराचें हेचेर लक्ष ना. सगळ्यान पयलीं सुद्दां आमी कंप्लेन केल्ली, पूण तेन्ना आमकां एश्युरन्स दिल्लो की आमी सगळें मेनटेन करतले, लोकांक कांय नुकसान जालें ती सगळी फिट करून दितले म्हणून. पूण आयज आमच्या सोनियान सुद्दां ज्या लोकांची पायपलायनां जी काडली तेंच्या म्हणून ती आजुनूय रिपेर जावंक ना. ऑलरेडी थोड्या लोकांक जे आहा तांकांय पाणी ना, तेंचो तर सॉलिडूच प्रॉब्लम जाल्लो आसा. ट्रॅफिकाक भरपूर त्रास जाल्लो आसा. रोड तुमी डेवलपमेंटल कामाक आमचो अपोज ना, तुमी करा, पूण ते करतना तुमी जे जे प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय आसले, जे सेफ्टी मेजर्स आसले ते करूंक जाय, ते करूंक ना, दुर्लक्ष केलें. लोकांक जशें की आमी करता डेवलपमेंट, तुमी जाय तो त्रास सहन करा अशें तेंचो मोटो अशें दिसता म्हाका. की लोकांक त्रास करच्या आदी शिवाय जावंक जाय आसलें, पूण लोकांक इतको त्रास जाला, हेडेक जाला ट्रॅफिकाक. आनी सद्या आमदार ह्या रोडान वचना, कित्याक ताका खबर आसा काम चालू आसा म्हणून. तो खंयच्या भलत्याच रोडान वयता आसता, नाल्यार तो डेली ह्या रोडान वचा आसलो, पूण आतां काम सुरू जाल्यार तो वचना, कित्याक ताका खबर हांगा प्रॉब्लम जाता म्हणून. ताका प्रॉब्लम, पूण जायत्या लोकांक हांगा त्रास जाल्ले आसात. ज्या लोकांचे हेंच्यांनी पायपलायनी काडल्यात कोचून उदकाचे, ते आजून रिपेर जावंक ना. हे ट्रॅफिकाक प्रॉब्लम जाला, धूळ लोकांक खावची पडल्या. अक्षरशः आमच्या सोणयान सुद्दां आमकां खूब त्रास जाले. सगळी धूळ आमच्या किचनान घरांनी बीन गेली, लोकांक कफ भरला, आजुनूय लोकांचो कफ सारको जावंक ना. तेंच्या धुळीक उदक मारपाक ते सुद्दां मारूंक ना. हे लोकांक सारकें आमदाराचें हेचेर लक्ष ना. लोकांक आमदाराक दिसता की आपूण डेवलपमेंट करता, डेवलपमेंट करता हेचो अर्थ काय, तूं लोकांक त्रास करून डेवलपमेंट करतलो जाल्यार असल्या डेवलपमेंटाचें डेवलपमेंट सदींच जातलें, तो कंटिन्युअस प्रोसेस आसता. फाल्यां दुसरो जातलें तेन्नाय बी जातलें, पूण लोकांक जे सेफ्टी दिवंक जाय ते